The Goa Motorcycle Taxi Riders Association celebrated their anniversary in Panji. On the occasion, pilots and office bearers recognized for their exceptional work were honored. आज आमचो 44 म्हणजे 44th एनिवर्सरी डे आणि त्या निमतान आमी आयज प्रत्येक वर्सा साजरो करता आणि ताका लागून तो उद्देश एकूच आसता की मोटरसायकल पायलट एक तळागाळातील व्यावसायिक म्हणजे सामके तशें पूण तांकां असो मोटिवेट करपा लागून वेगवेगळे सामाजीक कार्यकर्ते समाजाचे वेगवेगळ्या थरांतले लोक हे आमचे असोसिएशन जे आहा पळय कशे कशे तरेन हेल्प करता मदत करता ते आणि तेंच्या मदतीरूच आमी जी संविधान जे प्रकाशीत करता आणि त्या संविधानाच्या हिचेर स्मरणिके निमताचेर आमी असोसिएशन चलयता. आतां हेतून कितें आमचे सुरवाती पासून एम कितें एकमेकाक सहाय्य करूं ओके धरून सुपंत प्रत्येक मनीस स्वतासाठी आपल्या फॅमिली खातीर जगतात पण त्याच बरोबर दुसऱ्याक भितरल्या भितर दुसऱ्याक जो हेल्प करूंक शकता तोच म्हणजे खरो म्हाज्या मते तरी तो एक मनुष्य कित्याक म्हणून ताका लागून हांव कितें करता प्रत्येक सामाजीक क्षेत्रांत जे वेगवेगळ्या स्थरांचेर जे लोक कार्य करता जेची म्हायती आमचे कडेन येता मेळटा आमी अपिलूच करता जे आहा पळय तेंच्यांनी आमचे संपर्क सादचो आनी जेणे करून समाजा खातीर जे कितें आमी करूंक शकता तशें समाजा खातीर वेगवेगळ्या स्तरांतले लोक म्हणजे आमचे आसतले म्हणजे चडांत चड हांव म्हणटा पुलीस आमचे जे पुलीस हे आसता कॉन्स्टेबल हेड कॉन्स्टेबल आतां व्हडल्या साहेबांक आमी आपयना कित्याक आपयना तर व्हडल्या साहेबांचे खंय खंय जाल्ले आसता पूण कॉन्स्टेबल हेड कॉन्स्टेबल तशें आमी करता तशीच लेडिसा भितर जे आहा पुलीस हितून वुमन्स हितून होमगार्ड तशें ट्राफीक डिपार्टमेंट ट्राफीक हितून जे ट्राफीक सेलान जे लोक काम करता पुलीस तर ते आमचे भशेन रस्त्यार रामाडटात ताका लागून तेंचो खंय तरी एक भोवमान जावचो हो आमचो उद्देश आसता. त्याच बरोबर आमचे जे पायलट लोक आहा जे आमचे पायलट आहा ते ज्येष्ठ पायलट म्हणजे सुरवाते पासून आतापर्यंत ह्याच क्षेत्रांत आसा जवळ 60-70 वर्सां पासून तर तेच काम करतात की आनी कांय नसल्या कारणान तर ताका लागून तेंचो एक सत्कार करचो भोवमान करचो कित्याक तर तेंच्यांनी समाजा खातीर बरी सेवा दिल्ली आसता तो एक उद्देश आसता. तशी दुसरी गोश्ट म्हणजे आमची जी भुरगीं शिकता त्या भुरग्यांक कितें तर आमी तेजो एक गौरव करप आनी ताका फुडें हाडपाक लागून आनी हें करप अशें वेगळे तरेचो आमचो हें आसता आनी त्या निमतान आमी ताका म्हणटात स्नेह मेळावो म्हणटा आमी म्हणटा सगळ्यांक जमचे येवपाचे सगळे एकमेकाक मेळचे पूण आतां कितें जालां आतां प्रत्येक जण जाला म्हणजे फास्ट लायफूच फास्ट जाला ताका लागून थोडे पावतात थोडे पावना पूण आमी ते धरिना पूण जितलेच लोक येतात तर तेंचो आमी जे येतात तेंचोच आमी सत्कार गौरव जे कितें करता आनी तांकां जे आनी कितें सांगता तुका हांव जे कितें ऑल ओव्हर गोवा पार्टिसिपंट आसता हय आमचे जे आहा पळय हें गोवा मोटर्स म्हणून नांव आहा द गोवा मोटरसायकल टॅक्सी रायडर्स असोसिएशन. पयलीं पायलट म्हणटाले पायलट हांवें ताका स्वता रायडर्स केल्लो कित्याक केल्लो पायलट म्हटल्यार विमानाचे पायलट म्हणटाले म्हणून पायलट हो आसा पूण मोटरसायकल रायडर्स जो आहा पळय तो एक वेगळो आसा आनी हें आयज आमचे तुमकां आसतलें आमचे जे फंक्शनींग कितें जाता पळय तें ऑल ओवर हेका युट्यूबार वचून आनी हेचेर सुद्दां पावल्लें आसा गेल्या गुगलाचेर बी सगळें येता म्हणजे कितें कार्य आमचें आहा पळय तें कार्य लोकां पर्यंत पावल्लें आसा आनी पावोवपाक जाय पूण आतां सद्या कितें जालां सद्या आतां रेंट बायक आनी रेंट कार जाल्ल्या कारणान पायलट वेवसाय जो आहा थोडो कमी जायत गेल्लो आसा आनी त्याच बरोबर दुसरी गोश्ट पायलट जे आतां जाणटे जाल्ले आसा नवे पायलट जर जातले जाल्यार सद्या परमिटां बंद आसात. गव्हर्मेंटाक आमी कितलो रिक्वेस्ट केले जर नवे कोण भुरगे जी आतां जे शिकलेले आसा ते जॉब तांकां
हांवें सांगपाची गरज ना जॉब कशें मेळटा कितें मेळटात ते. जाका बिझनेस करपाक जो हें ना कॅपेबल ना तो पायलट जर जावंक सोदता जाल्यार ताका परमीट ओपन करची आनी करपाक लावन करपाक जाय. कित्याक पायलट तुवें आतां खरो आसता तुमकां स्टेन ऑल ओवर गोवा स्टेन नोटिफाय केल्ले आसा आनी सायन बोर्ड करून मारलेले आसा. सेटल सिटी जी आहा पळय आतां सुरवात केला 2-4 कडेन तुवें पयले आसतले. रोटरी क्लबाक वचून पणजेन घेतल्या मागीर म्हापशान घेतल्या तशीच आमच्या हेचे वचून बिचोले करून घेतल्या पैंगिणी. मग शक्य जाता आमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तरी पण गव्हर्मेंटान फुडाकारा घेवन आतां सीएमान आमकां आश्वासन दिल्लें खंय खंय जागो जाता थंय थंय आसा पॉसिबल आसा थंय शेडीचें करता. आनी तेणी फाटीं गेल्या 2 म्हयन्या पयलीं एक सांखळे बस स्टँडाचें हें करून दिल्लें तेणी आनी म्युनिसिपालिटीन दिल्लें आसा. पण हांव म्हणटा जे पायलट जे आसा वतान तळमाटा पावसान दिसतात जे वाट पळयता लोकांची ते शटल सेट जर करून दी. आतां म्हणटा पळय स्मार्ट सिटी अंडर जे व्हडले व्हडले बावले तयार करून दवरले हें केले स्टॅच्यू केल्ले आसा. त्या बरोबर जर बरी जर एक प्रत्येक शेड जर करून दिल्ली अशी आनी स्मार्ट पायलट या स्मार्ट सिटी अंडर ते वेगळेच काही आसतलें आसलें पूण तें ना येयना. आतां थोडे आतां स्टेडी उबो केल्ले आसा पळय त्या आसा स्टीलच्यो अश्यो पण त्या लोकांक रावोंक तेजो फायदो जायना फक्त खर्च जाल्लो आसा थंय. तशें आतां आमी रोटरी क्लबा कडून स्टँडार करून गेले बस स्टँडाचेर करून घेतले. अशी जर शेड करून दिल्ली बांदलेली आनी तेजो स्मार्ट सिटी अंडर नांव जर घातलें हेजें बरें आसलें. पूण जें करपाक जाय तें करिनात. उद्देश फक्त तेच आहा. कितले वर्स जाले हांव फाटल्यान लागले शिर्डीच्या 2003-2004 पर्यंत जेन्ना आमचो सोपटे कदंबा चॅरमॅन आसलो सोपटे कदंबा चॅरमॅन आसा त्या वेळ पासून हा वेळ पर्यंत हांव त्या फाटल्यान करीत आसा हें लागलोलो आसा. पूण कितें आसा न्हिदलेल्याक जागो कोणी आतां पूण न्हिजे जो सॉंग जे घेतला ताका आमी जागो करूंक शकना. तरी पूण पळय आशा सोडूंक ना. आतां आमचो